अग्निशामक दलाचो व्याप वाढला। बार्देस तालुक्यात झाडां पडप सुरूच। शिरसय हांगासर चर्चीच्या सायडीन एका घरात रातीच्या वेळार झाड पडले। झाड पडून सुमार 10,000चे नुकसाण जाला। रातीच्या वेळार झाड पडिल्ल्यान अग्निशामक दलाचे जवान सकाळी येवन ते झाड क्लियर केले। राती यांच्या घराचेर एक झाड पडले 9:30 सुमार। सो म्हाका तेंच्यांनी फोन केलो। सो हांव इमिजिएटली हांगा येयलो आनी तेजे नळे बिळे कितें आसलेले पळय ते पयले ते फुटलेले ते मातशें ताका हे करून दिलें आनी सकाळी मागीर आमी फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो। फायर ब्रिगेडवाले येयले आनी तेंच्यांनी सगळें टोटली क्लियर करून दिलें। एक देवाचे बरे उपकार जाले की तांकां कांय जावंक ना पळय ते, कित्याक नळे ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 30 नळे तेंचे फुटून घरान पडलेले आनी ते मागीर आमी ताका मागीर हें केलें आनी भितरल्यान अशें रिपेर कशें करून दिलें रातचें ताका, नाल्यार सगळें पावसान कंटाळो जातलो आसलो। आनी ऑलमोस्ट आमी कितें जालें फाटल्यान आतां पळयलें की झाड व्हडलें आसलेलें ताका लागून मागीर सकाळी मागीर आमी फायर ब्रिगेडीक फोन मारलो आनी ते बाबा इमिजिएटली येयले आनी तेंच्यांनी सगळें क्लियर करून दिलें। तांकांय देव बरें करूं म्हणटा। कितलो लॉस जाला? ऑलमोस्ट ताका रावंड अबाउट एक 10,000 तरी लॉस जाल्लेले आहा ते, कित्याक वाशे गेल्लेले आसा तेजे। आमकां कॉल येयले शिरसय घरात झाड पडला म्हणून 8:59 सो आमी इमिजिएटली टर्न आउट केले विथ माय क्रू। आमी हांगा पावतकूच पयलें की त्या घरात झाड पडलेले आसलें। सो आमी येतकूच सगळें आमचे इलेक्ट्रीक कटर घेवन सगळें क्लियर केलें आनी तेंचे मातशे थोडेशे डॅमेज जाल्ले आहाय अरावंड 10,000